दिसाची सुरवात माझी आयज सकाळची 6 सुमार जाता आनी भायर येवन वेदराक पळोवन हांव सामको खूश जाता, कित्याक पावसाचे ढग सामके मांडोन रावलेले आसात आनी आयज आसलो येल्लो अलर्ट, सो तो खंय तरी येल्लो अलर्ट आतां सेन्स करतलो. राती कडेन पावस पडलेलो म्हणून तशी आयजच्या दिसाक थंडाय आसली. हांव येयलो टेरसाचेर आनी वर्कआवट मारपाक स्टार्ट केलो. इतक्यान फाटल्यान सनरायज जावपाक लागली. म्हाका दिसलें पावस खंय तरी आतां केटा करतलो, पूण वर्कआवट सोंपयता आनी हांव जेन्ना प्लँक मारपाक पावलो तेन्ना सामको घसघशीत पावस येयलो. म्हाजी वीश अशी आसा की हो पावस ह्या विका खातीर असोच लागल्यार पुरो, कारण खुबशे प्लॅन्स आसात आनी फाल्यांच्यान आमी परत शेतान देवपाक आसा आनी संडे सुद्दां एक प्लॅन सद्या शिजप चालू आसा. एंड टू नो वॉट्स द प्लॅन यू नीड टू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम एंड सबस्क्रायब टू माय यूट्यूब चॅनल. आयचो तुमकां हांव मेजर जोक सांगता. ब्रेकफास्ट बी केलो आनी रिडींग करपाक बसलो आनी मागीर म्हटलें मातसो रेस्ट करया खाटीचेर. आनी रेस्ट करतना हांव केन्ना न्हिदलो पळय तो 11 न्हिदलो तो 1:15 सुमार उठलो. हांवें ब्रुनो सोमतें जेवण घातलें, लंच केलो आनी दनपारचें जे पावसान दामून धरलें पळय सांज मेरेन सामको 6 जायसर पावस पडलो. आमच्या भेंड्यांक सुद्दां सामकें उदक भरलें. मागीर हांव आनी पप्पा शेतान गेलो, कित्याक ते दीस आमी सावंतवाडी वचोन कोयत्यांच्यो पिनी आनी नट हाडलेले, सो ते सगळे फिक्स केले आनी आतां मशीन फाल्यां खातीर नांगरपाक रेडी आसा.